भावा नमस्कार. All set. वेलकम करता मागे सगळ्या पत्रकार भावाक नमस्कार. आज पत्रकार परिषदेत आमचे मध्ये उपस्थित असा आमचे गोंय राज्याचे विधानसभेचे सभापती सर रमेश तवडकर, तसेच आमचे भारतीय जनता पक्ष काणकोण मंडळाचे जनरल सेक्रेटरी बाब दिवाकर पागे, तसेच आमचे सेक्रेटरी मंडळाचे संजू तिळवे आणि मंडळाचे मेंबर बाब विनय तुपके. तुमच्या सगळ्यांचे हांव पत्रकार भावाचे स्वागत करता आणि जी पत्रकार परिषद घेता ब्रीफ करपाचें हांव सरा कडेन मागता की यस कंटिन्यू करता. सगळ्यांचे स्वागत जाल्लें आसा. परत एकदा म्हजे वतीन सगळ्या पत्रकार बंधूचें स्वागत करता आणि आजचो विशय हो तुमच्या समोर हांव दवरपाचो प्रयत्न करता. काल हांव स्वता रमेश तवडकर आणि आमचे केंद्रीय मंत्री श्रीपाद भाऊ, पैंगीणच्यो सरपंच सविता तवडकर आणि आमचे आदले सरपंच गणेश वेळीप हे चारय आनी बाकीची टीम आशिल्ली. टीम आमी माननीय पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदीक मेळ्ळे आणि थंय जे विशय जे जाले ते जे ब्रीफ तुमच्या समोर करपाचे कोणाचें हांव आज प्रेस कॉन्फरन्स केल्लें आसा. आमचे भारतीय जनता पार्टीचे केंद्राचे जे संघटनाचे कांय लोक आसात ते बऱ्याच वेळाचेर आमचे लोकोत्सव म्हणत आमच्या शाळेक विजीट दिल्ले आसा. तशेंच श्रमदान कन्सेप्टाक तांणी सहभाग घेतलो आसा. अशा वेळाचेर तांच्या सगळ्यांची विनंती ताणें एक म्हजे कडेन रिक्वेस्ट केलो की माननीय पंतप्रधानाक मेळचें आनी हे सगळे विशय जे आसा ते ब्रीफ करचे असो प्रकारचा आग्रह धरलो आणि तांच्या आग्रहा पोटीच काल जी बैठक जाली आणि त्या बैठकींतल्यान अनेक विशय आमी पंतप्रधाना समोर आमच्या टिमीन दवरले आणि तातूंतलो पयलो जो विशय आशिल्लो तो श्रमदान हो विशय आशिल्लो. एक सामाजीक तत्वाचेर म्हणजे वॉलंटरी बेजाचेर लोकांक गरिबांक आनी गरजुवंतांक घर बांदून दिवपाचो कन्सेप्ट जो आमी काणकोण भागांतल्यान गोंयभर जो चालू केल्लो आसा तो आमी वेवस्थीत ब्रीफ करपाचो प्रयत्न पंतप्रधानान केलो. दुसरो विशय आसा न्ही की आदर्श युवक संघ जो आसा न्ही तो 95 सालांत सुरू जालो आनी त्या नंतर विशेष करून ट्रायबल जे विशय आसा पळय त्या विशया संदर्भात एज्युकेशना संदर्भात काम करप, सांस्कृतिक क्षेत्रात काम करता आसतना की गोंयच्या संस्कृतीचें रक्षण करपी असो तरेचो लोकोत्सव कन्सेप्ट जो आसा तो आज राष्ट्रीय स्तराचेर पावलो आसा आनी ताजें विशेष करून पूर्णपणे म्हणजे ब्रिफींग आमी माननीय पंतप्रधाना समोर केलां आनी गोंयच्या संस्कृतीचें रक्षण करपा खातीर आदर्श संघ आनी लोकोत्सवाचें कशा तरेन आमी करता आनी त्या हाजे विविध पैलू आसा ते आमी पंतप्रधाना समोर दवरपाचो प्रयत्न केलो. तिसरो विशय आशिल्लो की बलराम एज्युकेशन सोसायटीच्या माध्यमांतल्यान आमी की ग्रामीण भागांतलें एज्युकेशन स्ट्रेंथन करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जे प्रयत्न फाटल्या एक 16-17 वर्सांक आमी जे प्रारंभ केले आज आमी एक वेगळ्या टप्प्याचेर पावले आसा. नीट जी आनी जी सेटचे जे कोचिंग सेंटर पर्यंत आमी सुरवात केल्ली आसा. हो एकंदर प्रवास जो आसा तो एज्युकेशन सोसायटीन केल्लें काम आसा तें आमी पंतप्रधाना समोर दवरपाच्या दृश्टिकोनाचो प्रयत्न केलो. त्यानंतर चवथो जो भाग आसा की ज्या तरेन तांकां एका विशया संदर्भात ट्रायबल विशय किंवा बाकीचे जो विकर सेक्शन आसा त्या संदर्भातले ते सदां इमोशनल आनी ताजे एक वेगळ्या प्रकारचे अटॅचमेंट आसता आनी त्या विशया संदर्भात तांकां सांगता आसतना की हांव सदां ट्रायबल कम्युनिटीच्यान आयिल्ल्या मनीस की 1996तल्यान ह्या ट्रायबल मुवमेंटाक जो गोंयच्या भुमिपुत्रांचो तांकां दर्जो मेळचो की तांचो राहणीमान किंवा बाकीचें तांकां एक स्टेटस मेळचो ह्या दृश्टिकोनाचे प्रयत्न
जे आम्ही सुरू केले आणि तातूंतल्यान म्हणजे गांकवळचें आंदोलन म्हणात बाकीचें आंदोलन म्हणात की ॲज ए कार्यकर्ता धरून आमदार धरून ट्रायबल वेलफेअर मिनिस्टर आणि आज सभापती म्हणून जे आसा न्ही ह्या विशयाक कितलो संवेदनशील दृश्टिकोनांतल्यान पळयता होय विशय आसा आनी पूर्णपणे तांकां आमी ब्रीफ केलो. आणि त्यानंतर शेवटचो जो विशय आमी दवरलो अत्यंत म्हत्वाचो विशय म्हणजे कार्यकर्ता किंवा सामाजीक क्षेत्रांत काम करणारो मनीस आसा तो सक्षम कसो जावप करपाक जाय ह्या संदर्भांतले खूब चर्चा जाली. म्हणजे खंयचेंय आंदोलन खंयचेंय काम जें आसा न्ही मुखेल्या पोटाक जावपाक शकना. क्रांती जाता तर जायत न्ही जाल्यार त्या घटकाचो विचार जावपाक जाय आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हणजे इतल्या वर्सांच्या अनुभवांतल्यान म्हणजे कार्यकर्तो सक्षम जावपाक जाय बरोबर आशिल्ले लोक ताकदवान जावपाक जाय त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हणजे रिसोर्स जे आसा म्हणजे समज काणकोण भाग जर धरलो जायत गोंय हे ग्रामीण भाग जर विशय केल्ले जायत जाल्यार रिसोर्सीस खंयचे आसा रिसोर्सीस आसा ते आमचे कडेन जंगल आसात आमचे कडेन न्हंय आसात शेतकाम आसात किंवा ट्युरिजम आसा सेक्टर आसा डेरी सेक्टर आसा ह्या सेक्टराचो उपयोग करून जसो न्ही की गांवांतलो जो सर्वसामान्य सामाजीक क्षेत्रांत काम करणारो कार्यकर्तो राजकीय सगळ्या क्षेत्रांत काम करणारो ताका कशा तरेन आमी करूं येता हो विशय आमी तांचे समोर दवरलो आनी हे सगळे विशय करता आसतना आमी तांकां एक विनंती केली की ह्या विशया संदर्भांत आमकां हें काम करपाक एक स्ट्रेंथ ताकद दिवची आमकां आशिर्वाद दिवचो एक आनी ह्या सगळ्या लागणारी एक राजकीय किंवा आर्थीक दृश्टिकोनांत जी मदत जी दिवपाक जाय ती तुमी तुमचे कडेन आमकां अपेक्षीत आसा आनी अशा तरेचो ते पूर्ण निवेदन केलें. करता आसतना दोन विशय आमी अत्यंत दवरले. तर ट्रायफेड जी संस्था आसा विशेष करून की मार्केटींग जो कन्सेप्ट आसा पळय बट ट्रायबलान जे प्रॉडक्ट आसा ह्या संदर्भांत ज्यो स्किम्स आसा की त्या स्किमीच्या माध्यमांतल्यान आमकां प्रोजेक्ट दिवचे अशा तरेचें एक लेटर आमी तांकां दिल्लें आसा. आनी तातूंत दोन विशय तेन्ना म्हत्वाचे म्हणटा तें की आमी येता तो लोकोत्सव जो आसा तो डिसेंबराक जावपी म्हणजे 8, 9, 10 सुरू जाता त्या लोकोत्सवाच्या उद्घाटन तुमच्या हस्तेक जावचें अशा तरेचें एक निमंत्रण किंवा अशा तरेचें एक पत्र आमी तांकां दिल्लें आसा. आनी त्याच बरोबर की जो श्रमधाम जो कन्सेप्ट जो आसा तो अत्यंत सामाजीक ते संबंद गोंयच्या लोकांनी मुखार धरलो आसा तो अदीक फुडें वचचो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी तांकां विनंती केली आसा तुमी आमच्या ह्या कन्सेप्टाचे एक पेट्रॉन मेंबर आमकां आश्रयदाते तुमी जावचे अशा तरेचें एक निवेदन आमी तांकां केल्लें आसा. हे सगळे विशय काल अत्यंत बऱ्या तरेन म्हणजे हाफ एन अवर आमी ह्या सगळ्या विशया संदर्भाची चर्चा जाली आनी त्यामुळे म्हणजे सरळच ते आमकां ह्या सगळ्या कामाक आशिर्वाद दिल्लो आसा आनी पूर्णपणे की मदत दिवपाची एश्युरन्स आसा न्ही पंतप्रधान दिल्ले आसा की त्यामुळे म्हाका एज ए म्हणजे काणकोण भागांतल्यान एक ग्रामांतल्यान गेल्लो एक तरुण जरी आमदार मंत्री जर जालो पण एक पंतप्रधाना पर्यंत आमचे गांवांतले विशय मांडपाची संदी म्हाका मेळ्ळी. त्यामुळे हांव स्वताक धन्यवाद समजता आनी ते म्हणटा आसतना म्हाका याद जाता ती मनोरंजन तांकां प्रोत्साहीत करप सतीश होंडाक हांव याद करता कारण सतत ते प्रोत्साहीत करप. आजय आयचे मुख्यमंत्री आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत म्हणजे खंयचेंच काम आज हांवें व्हेलें आनी सांगलें तेन्ना ना म्हणना म्हणून तांकांय आभार व्यक्त करता. अशें सामाजीक क्षेत्रांत काम करणारे आमचे कार्यकर्ते म्हणजे काणकोण भागांतले कार्यकर्ते महिला आसूं ती एखादो सामान्य मनीस तरी आसतो पण जो विशय हांव तांचे समोर दवरता ते तितलेच विशयाचे हिरिरीन जे आसा न्ही ते उखलता. आनी आज आमी श्रमधामा सारख्या कन्सेप्टाक विचार केल्लो जायत न्ही हजारांनी कार्यकर्ते रजिस्टर जातात आनी स्वयंस्फूर्त काम करपाची तयार उरतात खंयच्याच कामाच्या पयशाची अपेक्षा ना. म्हणजे हांव हें सगळें जे क्रेडीट आसा की आमच्या ह्या कार्यकर्त्यांक दिता आनी हें काम अशेंच फुडें वचचें आनी जातूंतल्यान की जो समाजाचो शेवटचो सामान्य घटक जो आसा तो ताका म्हणजे आर्थीक किंवा सामाजीक दृश्टीन ताका उबारी येवपा खातीर जी ताकद म्हाका ह्या सगळ्या गोश्टीन जी दिली त्यामुळे सगळ्या कार्यकर्त्यांक ऋणी व्यक्त करता की तांचे सगळ्यांचे भलें जावचें त्या सगळ्यांचे उत्थान जावचो अशी अपेक्षा ह्या सगळ्या गजालींतल्यान एक ताकद मेळची अशें एक प्रामाणीक इच्छा हांव व्यक्त करता. तुम्ही होकार दिलात आणि तुम्ही आमंत्रण दिला ताणें ताजी वेळ बाकी सगळें करचें पडटलें हांवें म्हाजें हें दिल्लें आसा. एक्झॅक्टली कितें रिस्पॉन्स आशिल्लो तांचो कितें रिस्पॉन्स? खूब बरो रिस्पॉन्स म्हणजे इतना बड़ा म्हणजे इनोवेटिव काम आप लोग कर रहे हैं कि मेरा पूरा आशीर्वाद मिलेगा विधानदानी के लिए. ट्रायबल वेलफेअर आसा न्ही ताका तुमकां कितें दिसता की पीएमा कडच्यान सेंट्रलान खूब वेगवेगळे डिपार्टमेंटाक फंड देता तसो तुमकां कितलो फंड एक्चुअली येवपाक शकता अशें तुमकां त्या संदर्भात योग्य प्रस्ताव जे आसा न्ही आता आमी अभ्यास करून जो आसा प्रस्ताव आमी दवरपाक जाय सरकार समोर त्या डिपार्टमेंटा संदर्भात म्हणजे आज सुद्दां हांव सुद्दां पूर्ण अनेक हाजे फिरता पळय आसा न्ही तो कारण
थंयचो फक्त मंत्रीच मेळून जायना, तो सेक्रेटरी ताचे कडेन अभ्यास करून जे आसा ते प्रस्ताव कशे दिवपाक जाय त्या संदर्भाचे सखोल अभ्यास आमी स्वता करपाक जाय. तुम्ही पीएमओ कडे मांडले म्हणजे तुमच्या दोळ्यासमोर कितें तरी व्हिज्युअलायझेशन आसतलें काम करपाक, ते कितें आसा? नाही, विज्युलायझेशन म्हणटा कितें आतां पळय एक गजाल अशें श्रमदामा सारका कन्सेप्ट आसा, खूब मोठ्या लोकांक अपेक्षीत आसा, खूब म्हणजे राज्यभर गोंयभरांतले लोक आसा न्ही म्हजे कडेन येत आसता, म्हणजे आज जी ताकद आसा ती डबल टिबल किंवा बाकी म्हणजे तातूंतल्यान जावची, जेणे करून तो कन्सेप्ट आसा न्ही तो गोंयभरांच्या सामान्य लोकांचे घरां बांदपाची ताकद आमकां हे सगळ्यांक मेळची, हो एक गोल आसा. दुसरो जो गोल आसा म्हणजे आज गोंयचे बाबतींत जर विचार केलो तर जायत न्ही, गोंयची संस्कृती जी आसा पळय आसा न्ही, गोंयची संस्कृती आज विद्रूप हाजेन चल्ली आसा. आमी जर नॉर्थ गोवा आनी बाकी सगळे जे बिचीस पळयले जर जायत न्ही, आमी गोंयांत आसा की हो प्रश्न आमकां निर्माण जाता. पण गोंयची मूळ संस्कृती आसा, ग्रामीण भागांतली हीच संस्कृती आसा, मूळ संस्कृती आसा. म्हणजे जी संस्कृती आजही आमी सांबाळून दवरली आसा, त्या संस्कृतीचें म्हत्व आजही देशभर बाकी केल्लें वता, की आज सुद्दां जो आसा न्ही की गांवांत गेलो जाल्यार खंयचोय जगभरांतलो मनीस आयल्यार सुद्दां तो सुरक्षीत रावंक शकता, गॅरंटी आसा, म्हणजे हात बोट लावचे ना वचना. अशा प्रकारची स्थिती गोंयची, म्हणजे गोंयची समृद्धी गोंयची हें आसा की तें टिकोवन दवरपाची गरज आसा. आनी टिकोवन दवरता जायत न्ही आदर्श युवा संघा सारख्या लोकोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही त्या जुन्या संस्कृतीचे परंपरेचे मनीसपण म्हणजे आपूण स्वताक जगा आनी दुसऱ्यांक जगया, की ही जी मानसिकता आसा की अशा तरेचे जे विचार आसा म्हणजे गांवपण मनीसपण ते आज अजुनूय लुप्त जाल्लें ना, अजुनूय गांवांनी आसा. मग ते अजूनही ताची समृद्धी ट्रायफेडाचेर तुम्ही दिताना खंयचो प्रॉडक्ट असो ट्रायफेडाचे म्हणटा आसतना जे आसा ट्रायबल फूड पार्क अशें तांचे करायचा म्हणजे एग्रो बेज इंडस्ट्री म्हणजे समजा तुवें काजू आसतले ताजे व्हॅल्युडेशन संदर्भात आसतले, भाताची व्हॅल्युडेशन आसतलें, हळडीची व्हॅल्युडेशन आसतलें, पणसाची व्हॅल्युडेशन आसतलें. म्हणजे गांवांत जे प्रोडक्ट मेळटा ते प्रोडक्टाचें व्हॅल्युडेशन जर आमी करपाक शकले आनी जाल्यार म्हाका दिसता की गांवचे लोक ते प्रोडक्ट पिकयतले आनी तातूंतल्यान पयशे मेळटा हेजें लोकांक येतलें आनी तातूंत फुडें येतले. म्हणजे ती फेसिलिटी आसा म्हणजे दिवपाची, म्हणजे ताका योग्य तरेन जर आमी मागले म्हणजे आमी मागलेच आसा आनी ताका जर दिलें जर जायत न्ही जाल्यार तो प्रोडक्ट जे आसा न्ही ट्रायफेडच घेता. म्हणजे आमकां मार्केट सोदपाक वचपाची गरज ना. म्हणजे ते देशभरांतले किंवा जगभरांत तांचे आउटलेट जे आसा त्या आउटलेटार वरून ते विकूंक दिवंक शकता. त्यामुळे सहज रितीन जर एखाद्या मनशाक जर मार्केट मेळूंक शकता, फेसिलिटी मेळपाक शकता जाल्यार तो ताजें प्रोडक्शन वाडयतलो, ताजें व्हॅल्युडेशन जातलें. म्हणजे ह्या सगळ्याक जावपाक जाय. म्हणजे त्याच प्रमाणाच्यान गांवच्या मनशा कडेन पयशे येवपाक साधन तशें प्रकारे अनेक योजना आसता पूण योजनाचो बेनिफीट लोकां पर्यंत पावना. म्हणजे त्याच प्रमाणे आमकां तुमी जर आमकां दुजोर दिलो आमी करपाक तयार आसा, आमी हे सगळे गजाली आमी पाठबराव करून फुडें वचपाक तयार आसा. आमकां सरळच ती मदत करची ही अपेक्षा आमी व्यक्त केली. पेट्रोल मेंबर म्हणजे नेमकी पीएमआच्यान कशें अपेक्षा पेट्रोल मेळ कशें एक आमकां आश्रय दितो, एक आश्रय बाबा आमी हे तांचे खाला चलता अशी एक अपेक्षा की आमकां वो एक हाका बरदस्त कोणा तरी आसा, हाका कोण तरी पळोवपी लोक कितल्या फंडाची अपेक्षा हांव फायनान्सीय अशें म्हणना, ताका हाका ह्या लिमीट ना. म्हणजे एखादी घर बांदपा आसा तर जायत न्ही जाल्यार आमी तो सामाजीक तत्वाचेर करता. आमी सरकाराच्याच पयशांचे करता अशें ना. आज तर आमी निखाल आमी आज जें कितें पर्यंत चल्लो पळय समजा आसा की ताका अमक्याच पयशांची लिमीट अशें न्ही की आसा त्यो योजना आसा त्यो सरळ आसतना ताका पाठबळ करून आत्तां हांव तुका सांगूंक शकना पूण आमकां ह्यो ज्यो गोश्टी करपा खातीर आमी तयारी केल्ली आसा. बाबा ते फूड पार्काच्या माध्यमांतल्यान जे आसा की आसा त्यो योजना ज्यो आसा त्यो कशा सिम्प्लिफाय करून ज्यो आसा न्ही त्यो मेळच्यो आनी त्यो सरळ पीएमाक सांगलें किंवा अनेक जर ऑफिसरांना डायरेक्शन दिलें जर जायत न्ही सोंपे पद्दतीन आसा नासत जर जायत न्ही जाल्यार सामान्य मनशाक वचून ते कागदी घोडे करपाक ते खूब व्हेरी डिफिकल्ट जाता आनी त्यामुळेच आमी तांकां अपील केली. पीएम जेन्ना गोंयांत आयिल्ले न्हू तेन्ना तेंच्यांनी सांगलेले कार्यकर्ते जेन्ना मतां खातीर जेन्ना वता न्ही तेन्ना नांवां बरोवन हाडा कोणाक घराची गरज आसा ती आमी बांदून दितले बी म्हणून अशें सांगिल्लें जेन्ना वास्को मिटींग जाल्ली पीएमाची. तो विषय तांच्या पीएम आवास योजनेच्या माध्यमांतल्यान आमी करता तो पीएम आवास योजनेच्या माध्यमांतल्यान ताचे संदर्भात म्हणा आमची निखाल आमची योजना आसा. आमी म्हणजे कार्यकर्त्यांच्या भरवशाचेर आनी आमचो एक कशें आमी लोकां कडेन अपील केली की 1 रुपया दियात 1 दीस श्रम करात ही आमचें स्लोगन आसा आनी त्या स्लोगना भरवशाचेर आमची योजना श्रमदान योजना वता आनी फुडें व्हरता. रिजर्वेशनाचेर कितें उलयता तुमी? ना रिजर्वेशन हांव काम करूं श्रमदान योजने बद्दल तुम्ही जेन्ना एक्सप्लेन केलें
तेन्ना नक्की तांकां कितें आवडलें तांकां जाल्यार अशी प्रकारची इनोव्हेटिव्ह जी आयडिया आसा आणि तुम्ही प्रत्यक्ष काम करता त्यामुळे खूप बरें दिसता म्हणून सांगलें आणि ह्या कामाक पूर्णपणे आपलो आशीर्वाद तुमकां ह्या कामाक आसतलो अशें ताणें तुम्ही दिल्ली बी वचप म्हणल्यार हांगासर मातशें जाता मंत्रिमंडळान कितें फेरबदल बीन तशें पळय कोणाक मंत्रिमंडळ दिवपाचें ना तातूंत हांव वचना हांव वता तो प्रामाणीकपणे म्हज्या कामा खातीर वता म्हणजे म्हाका आज जी जबाबदारी दिला एज ए स्पीकर म्हणजे आसा न्ही त्या पोस्टाचो उपयोग करून आसा न्ही हांव म्हज्या मतदारसंघाक की गोंयाक जास्त जो सर्वसामान्य म्हजो संबंद जो आसा त्या गोंयच्या अनेक लोकां कडेन आसा तांच्या हिता खातीर हांव कितें करता एकमेव ध्यास आसता बाकीच्या हांव खंयच्याच झंझटाक ना. सर श्रमदान माझा कॉन्सेप्ट उलयता आसतना हॅव यू इन्फॉर्म पीएमाचे नदरेक हाडलें की बाबा तुमी काणकोणूच दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी पावले हय हें सगळें आमी डिटेल तांकां डिटेल हांवें पूर्णपणे हार्ड कॉपी म्हणजे सगळ्याचो म्हणजे ताजे पेपर कटिंग दिल्लें बाकी सगळ्याचो डिटेल जे आसा आमी सबमीट केलें. सो दुसऱ्या मंत्रीच्या तुमी पावले बाबा सगळे कडेन जे गोंयाक जाता आनी गोंयाक सगळे कडेन आमी करता आनी सगळे लोकांच्यान नॅशनल लेवलाचेर पावले नॅशनल ते म्हणजे आता ते भायर नॅशनल लेवलाचेर इम्प्लिमेंटेशन करतले आनी अशें कितें सांगलां ना तशें हांव ताजें पळय कशें हांवें ताका जवळ 60-70 पानांचो हें दिल्लें आसा म्हणजे ताणें 2 मिनटांक तो तांकां वेळ आसत जर जायत न्ही PM तो वाचतलो आनी वाचलो जर बाबा ताज्या संदर्भात ताजे ऑफिसर जे आसा ते तांकां त्या संदर्भात ते आमकां फिडबॅक आमकां दितले की एक कांय गजाली आसा न्ही त्यो 5 मिनटांनी 10 मिनटांनी समजून बाबा ताजेर रिएक्शन दिवंक शकना. फ्युचराची कल्पना काय फ्युचराची कल्पना दिली फ्युचराची कल्पना दिली. सर लोकोत्सव असो श्रमदानाचे जेन्ना तुमी उलयता तेन्ना म्हत्वाची गोष्ट आसता ती सर रोजगाराची उपलब्धी कितली आसतली खंयची म्हणटा लोकोत्सव नाल्यार एक लोकोत्सवाच्या आमी इतल्या वर्सांचो अनुभवांतल्यान आसा न्ही की आदीं जे आसा न्ही सादारणचे 20-30 वर्सां पयलीं आसा न्ही गांवांतले लोक किंवा म्हजे आमी घरांत जर आमी गेले आसत जर जायत एखादी प्रकारची चिबड आसतली पणस आसतले बाकी सगळे उत्पन्न आमी काडटले पूण ते मार्केटांत विकून 4 पयशे करप जे आसा न्ही हो आमचो स्वभाव नासतलो एक तर लाजाळूपणा एक तर तें विकप आमी करप ना हो आमचो म्हणजे हो खूब सर्रास आसा आमी कोणाक जर गांवांत आयले जाल्यार न्ही फुकट काडून दिताले हो आमचो स्वभाव. पूण तातूंत आमी लोकोत्सवांतल्यान एक लोकांक अवेअर करपाचो प्रयत्न केलो की तुमी विकात आनी विकपा खातीर जे आसा न्ही आज सुद्दां आमी लोकोत्सवाक जे लोक 400-500 जे स्टॉल येता आमी तांकां पयशे दिता बसपा खातीर पयशे दिता म्हणजे 3 दिसां बसपा खातीर एक 10,000 रुपया तांकां आमी दितात बाबा न्हू तुमी बसात म्हणजे एटलिस्ट ते पयशे मेळटा म्हणून ते बसता आनी लोक तांकां जशे तेंचे प्रोडक्ट ते विकत घेता आसा न्ही तांकां खूब आनंद जाता आनी तातूंतल्यान आज म्हाका दिसता रस्त्यार बसप म्हणजे सायडीन बसप किंवा मडगांव बसप पणजे बसप आसा न्ही हो ट्रेंड आसा न्ही खूब मोठ्या प्रमाणात फाटल्या 20 वर्सांक आमी पळयता. त्यामुळे आज म्हाका गर्व आसा आमी रस्त्यार सायडीक बसूं दी पूण दिसाक 50,000 रुपया 2,000 रुपया करपाची ताकद जी आसा न्ही आवड जी आसा निर्माण जाली आसा आनी ती खऱ्या अर्थान म्हणजे लोकोत्सवाचें स्ट्रेंथ. राज्यांनी अशें काम चलता आमचे गोंयचे स्पेशलिटी श्रमदान ते धरते आनी दुसरे खंयचे म्हाका बाकी राज्यांत कितें चल्लां तें खबर ना म्हाका पूण हांव म्हजें निदान तरी म्हज्या म्हणजे इवन महाराष्ट्रांतल्या मिरज सांगली ह्या भागांत सुद्दां म्हजे खूब संपर्क थंय जो म्हाका आपयला म्हणजे हांव एकदां विजीट करून आयिल्लो आसा. आमी फाटल्या वर्साक 20 दिल्ली आतां 20 आमी रोखडेच मुगे आमी जुलय किंवा ऑगस्ट पर्यंत जे आसा न्ही चवथीचे पयलीं जे आसा न्ही आमी 20 तारखेर आमी तांकां लोकांक दितले. 50 स्क्वेअर मीटर कितली एरिया आसा काय करचें लोकांचे हे आसता पूण म्हणजे ती फॅमिली कितली व्हड आसा किंवा जागा कितलो आसा काय कडेन जाग्याची अवेलेबिलिटी पळोवन आसा न्ही ते आसता केन्ना तरी एक एखादे सिंगल फॅमिली आसत जर जाय एखादी म्हातारी किंवा विडो आसत जर जाय जाल्यार ती एक 40-45 वा 50 पर्यंत ताज्याक मातशें आसत जाल्यार 60-70 पर्यंत ताज्या फुडें आमी तशी मोठी फॅमिली सामकी जाका घर बांदणेच शक्य ना अशें प्रकारचे आमी 100 स्क्वेअर मिटर सुद्दां घर बांदलेलें आसा. सर फूड प्रोसेसिंग युनिट जे आसा म्हणजे खूप काळाच्यान ताचेर चर्चा चलता पूण ते जावन आज फॉर एक्झाम्पल बरेचशे ते पणसा सारकी जे फळ आसा ते खूब प्रमाणात हे जाता डिस्ट्रॉय जावन वता मोठे प्रमाणात पीक येता ताजेर कशें आसा हांव एग्रीकल्चर मिनिस्टर संस्थान कशें तो कोणी ते कांय गजाली सरकार करतना रावन चलना त्यो सरकार बरें जावंक शकना कांय तर अशा कोणी ते इनिशिएटीव घेवची पडटली आनी ती इनिशिएटीव घेतल्या उपरांतूच जे आसा न्ही की तशें पळयल्यार ती केरळा सारके राज्य आसा की ताणें सुद्दां खूब बरे प्रयोग केल्ले आसा आनी प्रयोग सक्सेसफूल प्रयोग केल्ले आसा आनी त्या वेळार हांवूय अभ्यास केल्लो आसा आनी त्या वेळार दिसता ट्रायफेड संस्थेच्या माध्यमांतल्यान जर आमकां जर आर्थीक सहाय्य मेळ्ळें आसत जर जायत न्ही जाल्यार हांगा गोंयांक सुद्दां म्हणजे आसा अशा प्रकारचे मोठ्या प्रमाणात जे आसा न्ही प्रकल्प उबो रावता आनी ताचो एक्सपोर्ट जावपाक शकता म्हणजे
पणसाची भाजी म्हणजे ती सुकी जर भाजून केली जायची त्याला ती सुद्दां जे आसा न्ही एक्सपोर्ट जावपाक शकता. ऑर्गेनीक भाजी ताजी म्हणजे ताजें जर आमी मार्केटींग ताजी पब्लिसिटी आमी ज्या तरी करपाक शकले जाल्यार ती गजाली जावंक शकता. सोडून आणि हेर कितें प्रकल्पाचे कितें विशय फूड प्रोसेसिंग पार्क सोडून आणि हेर कितें प्रकल्प ना आमी विशेष करून हाजेरच म्हणजे कार्यकर्ता सक्षम ह्या विशय म्हणटा आसतना की आमचे कडेन रिसोर्सीस कितें अवेलेबल आसा की ताजेर आमी फोकस केला. फोकस केलं म्हणजे कशें आमचे कडेन डेरी फार्मींग आमी करूं शकता. डेरी फार्मिंगाचे आमी फोकस करता. मेकनायज पद्दतीचेर डेरी फार्मींग आनी तातूंत खूब मोठ्या प्रमाणात कार्यकर्त्यांक इन्व्हेस्टमेंट बाकी सगळी करूंक मेळटा. हो एक विशय. डेरीचेर चर्चा जाली डेरी फार्मिंगाची चर्चा. दुसरो विशय आमी प्रामुख्यान जो जालो की एग्रो बेस जे आसा न्ही पणसा सारकें हें आसा पणस आसतलो किंवा हळद आसतली की ह्या विशयाचेर जे आसा न्ही खूब चर्चा जाली ज्याच्यामुळे व्हॅल्युएशन करणे शक्य आसा आनी ज्याच्या माध्यमांतल्यान कार्यकर्त्यांक इन्वॉल्वमेंट जर आमी करपाक शकता म्हणजे जो सामाजीक क्षेत्रात काम करता आसा ताका जर आर्थीक जर सक्षम करतलो म्हणजे ट्युरिजम कन्सेप्ट सारखे इको ट्युरिजम एग्रो ट्युरिजमाच्या संदर्भात करूं येता की त्यामुळे भाजयेची आसा कांय प्रमाणात मोठ्या प्रमाणात प्रोडक्शन कम्युनिटी फार्मींग हो कन्सेप्ट जर घेवपाक शकलो जर जायत न्ही आणि ताका जर थोडोसो फायनान्शियल सपोर्ट आनी बॅकअप दिलो टेक्निकल सपोर्ट दिलो जायत न्ही ह्यो सगळ्यो जावपाक शकता. हाजेर चर्चा चड मोठ्या प्रमाणात सर आसतना फूड प्रोसेसिंग पार्क हांगा बेतूल त्या सायडीक करपाचें जालें आनी ती जागा आसा म्हणटाले सो तो त्या संदर्भात कितें तुमचे त्या संदर्भात ते मोठे प्रोजेक्ट म्हणजे हांव त्या मोठ्या प्रमाणात वचना. हे ल्हानशेच प्रोजेक्ट जे आसा न्ही जे ट्रायफेडाच्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही आमी करूंक शकता. ज्या गजाली आमी करूंक शकता. मनोहरभाई उलयतालो तो सरकाराच्या हाजेर म्हणजे सरकार म्हणून कांय गजाली बऱ्याच वेळाचेर सरकाराचे उचलूंक शकना. आज अनेक प्रोजेक्ट आसा न्ही सरकाराक दिसता पूण ते मागीर ते पांढरे हत्ती जाता आणि त्यामुळे की ताजेर आमी विचार करता ते कार्यकर्त्याच्या आणि आमच्या क्षमतेचेर आमी विचार करता. तुम्ही आवाहन करत असताना म्हटलं की 1 रुपया दान करा आणि 1 दीस श्रमदान करा. ह्या तुमच्या योजनेक सामील जर सामान्य रुजू जातलो जाल्यार कितें प्रोसेस कसो तुमच्या कडेन संपर्क करपाचो? आमी हातूंत कितें म्हणटा आमी हल्ली केन्ना तरी आमी पत्रकार बंधू सुद्दां अपील केल्लें. आमी पत्रकार बंधूच म्हणून आमी कित्याक घर बांदचें न्ही ताका फायनान्शियल सपोर्ट बॅकअप आमी दिवपाक येता की आमी करूं येता असो सुद्दां प्रस्ताव जाता. म्हणजे तातूंत एक विशय कितें आसा म्हणजे की हाका कोणी मेंबर जावंक शकता म्हणजे गोंयभर जावंक शकता. तातूंत मध्ये कितें आसा जो मनीस वर्साक 5 दीस दिवंक शकता वर्साक 5 दीस दिवंक शकता तो आमच्या श्रमदान कन्सेप्टाचो व्हॉलंटियर जावंक शकता. कमीत कमी वर्साक 5 दीस पळय. आणि 5 दीस दित आसतना म्हणलें आसा की जेका 5 दीस देणे शक्य ना तो आर्थीक जर सदन आसत जायतली जाल्यार ताणी जर 500 रुपया दिसाचे बाबा आपण बाबा हे 500 रुपया दितलो की 2 दीस आपण 5 दिसां म्हणजे 3 दीस हांव येतलो 2 दीस कोणा तरी आपण 500 रुपया फारीक करतलो आणि आपण थंय तो कंटिन्यू जावंक शकता. म्हणजे ताणी कमीत कमी 5 दीस दिवचे आणि मिनिमम ताणी जर वेळ नासत जर जायत न्ही 5 दिसाचे 2,500 दिल्यार सुद्दां ते ताजे तो जावंक शकता. म्हणजे अशा तरेचो आमचो म्हणजे श्रमदान व्हॉलंटियराचो कन्सेप्ट आसा म्हणजे कोणी जावंक शकता. आणि पब्लिकेक आमी अपील केला जो मेंबर ना ताणे किमान आमचें आव्हान कितें आसा की 1 रुपया मिनिमम 1 रुपया तरी तुम्ही दिवचो. म्हणजे हक्कान आमी मागता की 1 रुपया तरी तुम्ही दियात आणि बाबा ह्या सगळ्या कन्सेप्टान तुमचें कंट्रिब्युशन तुमचें आस्पाव आसा करून घेयात अशें सांगता. तुमच्या भूदानाची चळवळ जशी विनोबा भावेंनी केली कळ्ळी आणि ताका देशभरांतल्यान मोठो प्रतिसाद मेळटा तसो ही श्रमदानाची चळवळ अशी देशभर जावची अशी तुमकां म्हाका दिसता की हो कन्सेप्ट फुडें व्हरचो. गोरगरिबांक कशें आसा आमी हांव जें कितें करता तें नवीन गजाल न्ही. जुन्या पद्दतीन गेले आसत जर जायत न्ही हांगा कोणा कडेन गांवांतल्या लोकां कडेन पयशे नासताले आनी पयशे नासताले हादर लोक ते जगना आशिल्ले अशें अशें नासलें उलट बरें जगताले. आनी जगपाची पद्दत कशी आशिल्ली की हांगा एखादो शेतांक जर शेताच्या टायमार एखादो मनीस बरो नासत जर जायत न्ही जाल्यार ताजें शेत तो हॉस्पिटलांत आसा आनी खंय आसत जर जायत न्ही ताजें शेत रोवपाची जबाबदारी पूर्ण गांवची आसताली. गांवचे लोक ताका वताले आनी ते शेत रोयताले आनी ताका आदार दिताले. तो केन्नाच फाटल्या पडूंक नाशिल्लो. म्हणजे ती घरां शिवपाची आसत जर जायत न्ही जाल्यार ती सुद्दां जी आसा न्ही आमी अर्दे दिसाची एकट्या घर शिवपाचें अदर दुसऱ्या शिवतालें कोण कोणाक पयशे दिनाले. काय ताकद आसल्यार कोण जेवण दितालो नासत जर जायत न्ही आमी परत तागे घरा कडेन आपल्या घरा कडेन जेवताले आनी परत मागीर सर्टन दीस आसा न्ही एक 10-15 दीस आसा न्ही आमी ह्या कामा खातीर दवरताले. म्हणजे हांगा पयशाक कोण कोणाक पयशे दिनाशिल्लो. ही अशा तरेन
जे समजा कोणाकडे साकार नासत जर जायत न्ही फाटल्या दरांतल्यान जे आसा न्ही साकार घेवन येवप आनी तो तितल्याच नेटान दितालो आनी तितल्याच नेटान तो च्या करून दितालो ही असली प्रकारची माणुसकी त्या गांवांनी परत भरली आशिल्ली. आनी म्हाका म्हजी प्रामाणीक इच्छा आसा की हो जो माणुसकीचो भाग आसा न्ही तो पुनर्स्थापीत जावचो वो इतलोच अट्टास. आनी कांयच ना आमी कांय नवीन करिना हांगा म्हणजे ही चळवळ नवीन जावपा आशिल्ली चळवळ ती आमचे कडेन ती ह्या आज कशें आमी शिकले सवरले बाकी सगळे आसा न्ही आमी शहरांत आयले बाकी सगळे हातूंतल्यान धांवधुकीच्या हातूंत आमी ह्यो गजाली विसरले आनी गांवांतलो जो एक सामान्य मनीस आसा न्ही गोंयांतले निदान 2% किंवा 3% मनीस आसा न्ही गांवांत थंयच रडत बसलेलो आसा. म्हणजे म्हजी प्रामाणीक इच्छा आसा इतली आसा न्ही तो 2% किंवा 3% जो मनीस आसा न्ही ताका आमी सगळे जे सदन लोक आसा न्ही आमी सगळ्यांनी तांकां जगोवया इतलंच करपाची अपेक्षा आसा. तुमच्या मतदारसंघात फिल्म सिटीचो एक प्रस्ताव आशिल्लो तो फुडें वता की फिल्म सिटी वतलो सध्या इलेक्शन लागून तो कांय विशय फाटल्यान पडले आसा की त्या विशया संदर्भात चर्चा फुडें जातली की जातले न जातले ह्या संदर्भात सपोज करपाचे दृश्टिकोनाचो प्रयत्न प्रस्ताव जो आसा न्ही की सरकार किंवा माध्यमांत आयिल्लो आसा ज्या परिणामान फुडें वचपाक गेलो ना पूण तो आतां तसो वेळ आसा तेर अनेक ऑपोजिशन जे प्रेसिडेंट आसा काँग्रेसीचे तेंच्यांनी डिस्क्वॉलिफिकेशन मेळटा तुमकां बेग्यानच्या बेग्यान घेवचें म्हणून एक रिक्वेस्ट केलें. म्हणजे चालू आसा म्हणजे डिस्क्वॉलिफिकेशन पेटिशन तुमी जर रेग्युलर आयले जाल्यार तितून लक्षांत येतलें की म्हजे कंटिन्युअस चालू आसा की कांय विशय आसा की एडवोकेट दोनूय सायड जे आसा न्ही की तांकां डिस्कशनाक चर्चेक किंवा बाकी सगळ्या वेळ दिवचो पडटा आनी तेच मागता आनी त्यामुळे ते गजाल फुडें वचत गेल्ले आसा ते सडनली तात्काळ ते डिसिजन घेवपाक मेळना. येस थँक्यू.